फाटली 25 ते 30 वर्सां जाली तुमी कला चेतनाची नाटकां करतात. केन्ना चिंतलेलें की कला चेतना इतले व्हडलो ब्रँड जातलो, जी गांवांनी नाटकां जातालीं ती आतां लंडन पावले, हाची फाटली स्टोरी कितें? हय, लंडनाचें हांव केन्ना चिंतून नाशिल्लें, पूण जेन्ना हांव तियात्राक पयली फावट लंडन गेल्लो, सगळ्यान पयलीं आमी फिल्म घेवन गेल्ले. हांव आपलें होम स्वीट होम हेका हांव स्क्रिनिंगाक गेल्लो. ते लंडन, दुबय, कुवेट आमचे स्क्रिनींग जाल्ले. ताज्या उपरांत आमचें केस्तांव ते गोफुसांव लंडन शो जाल्ले फिल्माचे. पूण जेन्ना तियात्राक म्हाका ऑफर आयली पळय तेन्ना आमी फूल फॅमिली गेली पळय, तेन्ना म्हाका दिशिल्लें की ज्या तरेन ही तियात्रां जाता पळय तशें आमच्या हांगा लंडन केन्ना नाटकां लोक एक्सेप्ट करतले काय म्हणून. तेन्ना फक्त विचार येयल्लो की व्हरतले, लोकांक आवडटलें काय म्हणून. आनी जेन्ना हें नाटक गांव जाला जाणटो नाटक जेन्ना लोकांनी पळयलें तेन्ना, आनी खास करून हांव कॅथलीक लोकांक म्हणटा, आनी देव बरें करून म्हणटा ते जे फादर आसा पळय ते कॅथलीक भावांचें कशें आसा, तें नाटक जर पळयलें न्ही जाल्यार ते आपल्या फ्रेंडां तांकां सांगता बरें नाटक आसा म्हणून. आनी तियात्रांचें तशेंच बरें तियात्र आसा जाल्यार ते रोखडे एकामेकाक सांगता आनी ते मागीर तशें पावतात. तशें हें नाटक म्हजे 160 प्रयोग जाल्या, तितूंतले 40 शो म्हणजे चर्चींनी जाल्या, चर्ची व्हरून केल्या. 13-14 शो आमचे रवीन भवन मडगांवान जाल्या. आनी मडगांवान जो क्रावड येता तो तियात्राचो ऑडियन्स येता, सो ते एकामेकाक सांगता. सो जेन्ना हांव तियात्र करून आयलो आनी मागीर हें नाटक चालू आशिल्लें तेन्ना म्हाका 2-3 लोकांचे फोन आयले की तूं हें नाटक घेवन लंडन येवपाक शकता काय म्हणून. आनी तेन्ना खरो विश्वास बसना जालो की लंडन वतले. बरें लंडन वतले जाल्यार आमकां येदो व्हडलो सेट, आमचो सेट आसा पळय तो घुंवता, हेका 2 सेकंदां भितर टोटल घुंवता असलो सेट. आनी थंय कशें आसा तियात्रां आसा पळय ते पड्ड्याचेर करता चडशे, सेटअप चडशे लोक घेवन वचना कारण सेटअप व्हरप पॉसिबल ना. सो आमचें जेन्ना नाटक व्हरपाचें जालें तेन्ना हांवें चिंतलें की सेट व्हरप कसो येदो व्हडलो, घुंवता सेट, 2 सेकंदांनी घुंवता असलो सेटअप व्हरप कसो. सो तेच्या खातीर मागीर निमणें येयल्लें तें सुची तें पॉलिटॅक्नीक केल्ले भुरगे तेणें आपली तकली लडयली. जशें तेणें स्क्रिप्टी उलयलें तेणें एल्युमिनियमच्यो ज्यो कामी आसा पळय त्यो कापल्यो आनी जे बॅगान जाता पळय तितले सायजीच्यो 3-3 कामी आनी तेका जॉयंटर केले लांकडाचे. आनी ते जॉयंट करून आमी थंय वचून फ्रेमी तयार केल्यो आनी कपडो हांगा पेंट करून तो लायलो. आनी जसो हांगा सेट आशिल्लो तसो थंय उबो केलो. पयले फावट अशे तरेचो सेट आमी थंय हें केलो. आनी आमकां दिसत आशिल्लें की रिस्पॉन्स कितलो मेळटलो तो, कारण नाटक न्ही तें, खुबश्या लोकांक दिलें नाटक तें. आनी कॅथलीक लोकांचो एक ऑडियन्साचो एक समज आशिल्लो नाटक हें मराठी, नाटक हें कोंकणी, तियात्र हें कोंकणी, नाटक हें मराठी, हो गैरसमज आशिल्लो. सो लोकांक तशेंच दिसलें की तें तर कांय आसचें ना. पूण जेन्ना आमी पयलो शो केलो आनी आमी जेन्ना वताले हांगासर तेन्ना आमकां कळ्ळें की 4 दीस पयलीं पयलो एक शो आमचो हावसफूल जाल्लो आमी पावच्या पयलीं. आनी थंय जेन्ना पयलो शो लोकांनी पळयलो तेन्ना ते पळयतकीर फुडले उरलेले आशिल्ले पळय ते कशें आसा, एकटो पळयता आनी तो मागीर लोकांक सांगता न्ही, देखून बाकीचे सगळे शो ते हावसफूल जाले. आनी तेन्ना इतलो बरो रिस्पॉन्स की तुमी विडियोचेर पळयले आसतले, तांचे व्यूज पळयले आसतले. मागीर ते आमचो जेन्ना शोज काबार जाले तेन्ना आनी एक टीम आयली आमचे कडेन आनी म्हणपाक तुमी हें वाडोवपाक शकता काय म्हणून, रावपाक शकता एक आठवडो, जाल्यार आमी एक आठवड्यान एड करून आनी एक 2-3 शो वाडोवपाक शकता म्हणून. पूण आमच्या हांगा चर्चीन एक 2-3 शो आशिल्ले घेतलेले. सो हांवें सांगलें ना म्हणून, कारण फादर बी जेन्ना शो सांगता पळय तेन्ना खूब मरून तशें काम करता, लोकांक सांगता. सो म्हाका थंय ऑफर मेळटा म्हणून म्हाका हांगा सोडपाचें नाशिल्लें. सो ताका सांगलें म्हाका शक्य ना म्हणून, आनी हांवें थंय सांगलें आनी आमी हांगा आयले आनी हांगा शो. कितले दिसांचो प्रवास जाता? टोटल आमी एक आठवडो उरले ते. एका आठवड्याक कितले 6 शो कितें केले आमी. बॅक टू बॅक शोज आसले? हय, बॅक टू बॅक. एका दिसा आमी 2 शो केल्ले, एका दिसा 2 शो केले. आनी हेजें क्रेडीट मरे आमचे चडशे वासंती ह्या कॅरेक्टराक वता, कारण वासंती खातीर त्या लोकां मेरेन हांव पावलो. त्या लोकांक राजदीप कंट्रो पळोवपाक जाय, त्या निमतान ते राजदीपाक पळोवपाक गांव जाला जाणटो पळोवपाक गेले आनी गांव जाला नाटक तांकां आवडलें म्हणून तांकां नाटक थंय व्हरून दिसलें. अशे तरेन एक ह्यो घडत गेल्यो गजाली. सो एकाचेर एक डिपेंड आसा. ताजे चडशे क्रेडीट हांव म्हणटा की सुचीक वता, कारण स्क्रिप्ट बरोवप धरून तो सेट थंय पावप मेरेन ही सगळी तकली ताणें घातलेली.